आकाशवाणी पणजी सादर करता रेडिओ वळेरी कलात्म गोंय. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे. प्रथम नमन गणपते प्रथम नमन भाग 34 नाट्यात्म विधी चोरोत्सव. नमस्ते आयकोबेन, हांव डॉक्टर साईश देशपांडे तुमकां येवकार दिता हे वळेरेंत जाचें नांव आसा कलात्म गोंय. कलात्म गोंय आयकोबेनो, गोंयांत अश्यो कांय विधी आसात जातूंत व्हडा प्रमाणांत नाट्यात्म घटक दिश्टी पडटात. हे विधी अर्थातूच परंपरेन चलत आयिल्ल्यान तांचे मदीं प्रयोगजिवी कलांचो आस्पाव केन्ना आनी कसो जायत गेलो हें सांगप, हाचो सोद घेवप कठीण. अशा दर एके विधीक एका खासा कथेची फाटभूंय लेगीत लाभिल्ली मेळटा. एका पिळगे कडल्यान दुसरे पिळगे कडेन वतना परंपरेंत खूब कितें भितर येता आनी जायत्यो विधी बदलत वतात हेंवूय खरें. अशीच एक नाट्यात्म विधी आसा गोंयच्या सत्तरी तालुक्यांत. ताका चोर वा चोरोत्सव अशें म्हणटात. चोरपुरप ही पारंपारीक शिगम्यांतली विधी. ताचे विशीं जाणून घेवया अभ्यासक झिलू गांवकार हांचे कडल्यान. चोरोत्सव जो आसा तो आमच्या सत्तरीन खूब म्हत्वाचो. खरो म्हणल्यार चोरोत्सव हो विधी, उत्सव न्हय तो. पण आतां ताका हळूहळू उत्सवाचें स्वरूप येवंक लागलां. आनीक सांगप म्हणल्यार वेगवेगळ्या गांवांनी तरातरांचे चोर जातात, वेगवेगळ्या प्रकारचे. खंयच्या खंयच्या गांवांनी जातात? संबंद सत्तरींतल्या गांवांनी ताळ्यांचे चोर जे म्हणटात ते सगळ्या गांवांनी जातात. पण व्हण्यांतले चोर म्हणून जे आसात ते फकत 2च गांवांनी जातात सत्तरीन. एक झरमेचो गांव आनी दुसरो करंजोळ गांव. ह्या 2च गांवांनी हो व्हण्यांतले चोर जे म्हणटात ते पळोवपाक मेळटा. हो चोरोत्सव एका काळार त्या गांवांत घडलेल्या घटनांचेर अवलंबून आसा. अशें म्हणटात की करंजोळ गांवांत कोल नांवाचे लोक आसले पयलीं, तांकां ते हेबार अशें म्हणटाले. हेबार्ड म्हणटात, कांय कडेन हेबार्ड म्हणटात, कांय कडेन मेशे म्हणटात. हे जे लोक आसले हे लोक थंयचे पयलींचे लोक, मूळ लोक ते. आनी आतां जे लोक आसा ते मागीर आयिल्ले. पण हे जे लोक जेन्ना हांगासर येवन रावले म्हणजे नवे लोक, तेन्ना हे जुने लोक आसले ते तांकां उपद्रव करपाक लागले, त्रास करपाक लागले, पिडपाक लागले अशें हे जाणटे सांगतात. आनी खास करून तांची बायलां जी आसलीं, चलयो बीन, तांचे कडेन ते वायट दृश्टीन पळयताले. आनी एकदां अशें जालें खंय, ती एक चली आसली, तिका उबारून व्हरपाचो तांच्यांनी यत्न केलो. ताका लागून त्या गांवच्या लोकांनी मागीर वेवस्थीत मेळो बिळो घेवन, कारण ती मेळो ही परंपरा गांवची, ती मेळो घेवन एक आंखणी केली आनी त्या लोकांचेर आक्रमण करून तांकां मारलें. ती जी घटना घडली ताचें स्वरूप म्हणून म्हाका दिसता हो चोरोत्सव सुरू जाता. कांय जाणटे जे आसले ते आतां जाणटे ना, उरूंक ना, पूण ते सांगताले ही काणी की त्या लोकांनी आमकां जे त्रास केले आमी तांकां कशें मारले ते आमी तांकां दाखयतात. पण कांय कडेन युध्दांत मारलेले सैनीक असोय तांचो उल्लेख जाता. झरम्याच्या लोकांनी चोरोत्सव मागीर हांगासर तांकां दाखयलो. हो 2 गांवांनी 2 दिसा जाता, वेगवेगळ्या दिसा जाता. खंयच्या दिसा हो विधी जाता? हो विधी जो आसा झरम्या गांवांत पाडव्याक जाता. म्हणजे होळी पुनव जी आसता तेजे दुसऱ्या दिसा होळी घातली की थंय चोर जाता, पण ताळ्यांचे चोर जातात. आनी मागीर सांजचे हे व्हण्यांतले चोर जातात, म्हणजे पुरब बीन. हय, पुरब बीन तो प्रकार. हय, ते 7व्या दिसा जातात. जे चोर वचपाचे आसात, व्हण्यान वचपाचे आसात, ते घराण्या प्रमाणे वांटून घातलेले आसतात. कोणाक आतां म्हाका समज दिसलें की हांव वचचो न्हू म्हण, ना तशें मेळना. त्या घराण्याक तो अधिकार आसा, त्या घराण्यांतल्याच मनशांक तूं व्हण्यान वचपाक मेळटा. तर तेज्या पयलीं तांकां उपास दवरचो पडटा सुरवातीक. हो उत्सव सांजचो जाता, म्हणजे काळोख पडटा असो जाता. हे पयलीं 7 सुवारी ज्यो आसात म्हत्वाच्यो त्यो येयल्यो, बाकीच्यो देवत्या येयल्यो की मागीर ते विधींक सुरू जाता. आनी विधी कश्यो देवळान गाराणे सांगतात परत की मागीर ज्या थळार व्हण्यातले चोर जावपाचे आसतात
थंय ते पड्डो लायतात अशे चारय वाटांनी आनी धापून दवरतात. म्हणजे भायल्या लोकांक ते कितें दिसना भितर कितें करतात ते. खड्डे मारतात, 8 खड्डे मारतात, थोडे कडेन 6 मारतात. 8 लोकांक इतले खोल मारतात ते की समजा म्हाका आतां वचूंक जाय जाल्यार म्हजी सायज आसा ती भितर वचूंक जाय जमनीन. इतलो खड्डो. म्हणजे 4 लोकांची शिरां जी असतात ती शिरांच दिसतात, बाकी सगळो भाग जो असता तो जमनीन आसता, भितर वता. व्हण्यात म्हणटा तेका ते, व्हण्यान वता 4 लोकांचो. आनी 4 लोकांचे कितें जाता, शिरां जी आसात न्हू ती जमनीन पुरतात, सारकी जमनीन पुरतात. आनी ही सगळी तयारी जाली की लोकांक पळोवपा खातीर तो एक टायम आसता विशिश्ट. ही तयारी जाताना देवळाचे प्रदक्षिणां जातात, मागीर उजो होमखणाचो एक ल्हानसो प्रकार जाता. हे सगळें जाल्या उपरांत तेन्ना त्यो ह्यो येतात पयलीं कोण कोरोल्यो आनी ताळ्यांचे 2 चोर आसतात तातूंत. तांकां सुळावयले चोर म्हणटात. 2 प्रकारचे सुळावयले चोर असतात. एक सारको असो वयर बसयतात ताका, तो फोटो बिटो पयल्या उपरांत लक्षांत येतले, आनी एक अशी फळी घालतात आरती वयरूच आनी ताजेर ताका न्हिजयतात. त्या दोनूय चोरांक शुद्ध नासता. म्हणजे गड्या जात्रे भशेनूच मातशें. हय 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 तशें तशें सादारण गडे कशे असतात न्ही तोच प्रकार हो थोडोसो. तो पर्यंत सादारण एक 15-20 मिनटां हे विधी सुरू असतात बाकीचे, आनी थंय व्हण्यातल्या चोरांची तयारी सुरू जाता. ती कंप्लीट जाली की मागीर तो पड्डो जो आसता तो देंवयतात सकयल, आनी चित्र पळोवपाक मेळटा की खंयचे तरी व्हडले हत्याकांड जाला. 4 लोक मेल्यात, हरशीं 8 गेल्यात, पूण 4 लोकांचे शिरां पडल्यात आनी जळीमळीक पडल्यात, आनी 4 लोकांची धडां पडल्यात. म्हणजे हांगा दृश्य जे आसा ते इतले नाट्यात्मक आसा. नाट्यात्मक सारकें नाट्यात्मक. एक वेगळो अनुभव पळयताल्यार कोणाकच दिसना तांकां पुरल्यात म्हणून. थंय ही शिरां मारल्यांत, तांकां मारल्यांत, धड वेगळें जालां आनी शीर वेगळें जालां अशें दिसता. सारकी 4 जाणांची 4 गडे आसतात आनी आंगार कांटो येता हें पळयतना. इतलो नाट्यात्मक आसता तो. हो जो प्रसंग आसा तो कितलो वेळ आसता थंय दाखोवपाचो. हय, दाखोवपाचो प्रकार सादारण एक 2-3 मिनटां चलता, आनी 2-3 मिनटां जाले की पड्डो परत वयर घेतात ते, आनी परत एक 2-3 मिनटांनी परत सकयल देंवयतात. अशें 3 फावटी दाखयतात ते. 3 फावटी दाखयतात. आनी ह्या वेळार, ह्या प्रसंगा वेळार आनी कितें चांटिंग म्हणजे म्हणप आसता किंवा वाजप कितें आसता? वाजप चालू आसता, वाद्य चालू आसता. आनी चोरांची जी आवय आसता, जो उदक करवल्यो म्हणटालो तातूंत 2 करवल्यो आसता आनी एक ती चोरांची आवय आसता. ती जी आसता ती भोंवता तातूंत, आपल्या भुरग्यांक जे मारल्यात ते पळयत भोंवता. अशें एक सामकें हृदयद्रावक करूण रस तातूंत ओतप्रत भरलेलो आसता. अशें दृश्य आमकां थंय पळोवप. म्हणजे पूर्ण नाट्य. चोर समजून निष्पाप तरणाट्यांक मारून पुरोवप ही शोकात्मिका. तें दृश्य त्या तरणाट्यांचो आवय बापूय येवन पळयतात, विलाप करतात. हें सगळें एका ट्रॅजेडीवरीच. त्या निष्पाप तरणाट्यांक शांती मेळूंक जाय म्हणून हो नाट्यरुपी विधी अशेंय म्हणटात. होण्यातल्या पुरयल्ल्या चोरांचें दृश्य म्हळ्यार विधीची तेंगशी, द ड्रॅमॅटीक क्लायमॅक्स. 70 वांगडाच अशाच प्रकारची एक नाट्यात्मक प्रथा आमकां पळोवपाक मेळटा. ती म्हळ्यार तांबडी सुर्ल, धारगे अशा साकोर्डा वाठारांत. हांगा चोरांची मिरवणूक जाता, पूण चोर व्हण्यांत पुरनात. एके फावटी तरी हो विधी प्रत्यक्ष पळोवन ताचो अणभव घेवनूच ह्या परंपरेची कलात्मकता, तातूंतली नाट्यात्मकता आमकां कळटली. इश्टानो, भय, करुणा आनी अद्भुत अशा रसांची निष्पत्ती करपी असो हो आगळो वेगळो विधी. चोर वा चोरोत्सव खऱ्यांनीच थरारक आनी पुराय तरेन नाट्यात्मक असो. ऐकबनो कलात्मक गोंय हे वळेरीचो हो आशिल्लो आयचो वांटो. नाट्यात्मक विधी चोरोत्सव. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कलां विशीं म्हळ्यारूच
गोवन फोक अँड ट्रेडिशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स हांचे विशीं अदीक म्हायती करून घेवपाक आयकूंक रावात फुडले सप्तकांत हेच दिसा आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान ही कार्यावळ कलात्म गोंय. आणि ह्या कलात्म गोंयच्या भोंवडेर तुमचे वांगडा आसतलो हांव डॉक्टर साईश देशपांडे. नमस्कार. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ कलात्म गोंय तुमी निकतीच आयकली. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे हांची आशिल्ली. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.